कारापूर हांगासर येयल्या लोकांक सपोर्ट करपाक जो लोधाच्या प्रोजेक्टाच्या अगेन्स्ट आयज 5वो दीस तेंचो एज्युकेशन जाल्लो तो तुका कितें म्हणपाचें आसा? हे सरकार जे आसा हे सरकार छाती फोडून सांगता की आमी बारीक समाजा खातीर हे सरकार आसा म्हणून आनी अंत्योदय तत्वाचेर हे उलयता. अंत्योदय म्हणजे कितें? शेवटचो जो ह्या समाजांतलो घटक आसा तांचो उदय जावपा खातीर खंय आमी काम करता अशें म्हणून सरकार प्रत्येकान हो मुख्यमंत्री जो आसा हो प्रत्येक आपल्या भाशणांत सांगता. पण एकंदरीत जी आंदोलनां जी चल्ल्या गोंयांत जावं ते शेळ मेळावे आसतले जावं ते कोड्रा जे जाल्ले आंदोलन आसतले जावं आतां मिराबाग जाल्ले आसतले जावं आतां जे आंदोलन आमी मेर्शे युनिटी मॉला खातीर जे जालां ही जे आंदोलनां पळयत आनी आतां हे 5वें काय 6वें आंदोलन अशें जाता ज्या हातून ज्या घटकाच्या बद्दल उलयता समाजा बद्दल जे शेवटचो जो समाज म्हणटा ह्या समाजांतले शेवटचो घटक जो आसा तांच्या उदया खातीर जे हे उलयता आज तांकांच तुमी रस्त्यार हाडिल्ले आसा. आज त्याच लोकांक तुमी अक्षरशः तांचो संवसार आज रस्त्यार आयिल्लो आसा. आज हांगा तुमी पळयतात सगळीं हांगासरली ह्या सरवण गांवची बायलो आसतल्यो भुरगीं आसतलीं आज सगळे हांगा वतान गरमेचे दीस आसा आनी वताच्या तळटळीत वतान हांगा बशिल्ले आसात. हे सरकार करूंक तरी कितें सोदता? हे सरकार आसा तरी कोणाचें? हे सरकार जावन आसा फक्त दिल्ली वाल्यांचें काय म्हणून? हे सरकार जावन आसा भायल्या खंयच्या तरी आमच्या गोंयच्या अस्तित्व जे काबार करपाक हांगा आयल्यात त्या लोकां खातीर हे सरकार वावुरता काय म्हणून? कारण सरकाराची एकंदरीत जर रणनिती पळयली सरकाराचें एकंदरीत जर काम पळयलें जाल्यार तांकां नीज गोंयकारांचें काय पडिल्लें ना. हे हांगा आसा सगळे नीज गोंयकार आमचे गोंयकार हे आज गोंयकारांच्या पोटाचेर पांय धरून तुमी कोणान ते हांगा हाडटा काय म्हणून? आनी ते लोधा सारकेले हांगा तुमी एस्टाब्लीश करूंक सोदता. हांगा जर तो प्रोजेक्ट जालो कांय न्ही म्हळ्यार 4-5 हजार लोक हांगा येवन रावतले. हांकां इन्फ्रास्ट्रक्चर खंय? आनी ही आमचे लोक जे आसा वतले खंय? तांची थंय भाटां आसा तांचे थंय काजू आशिल्ले ज्या हाजेर तांची उपजिविका ताजेर ते जगताले आज ते सुद्दां हिरावून जे आसा तोंडाचो घास हिरावून म्हणटा तसो पळय ते ह्या सरकारान केल्ले आसा आनी हाजो खर निशेध आमी करता. आनी जी हांगा आजचो आमचो 5वो दीस आसा ह्या बायलांचो आज ते गांवचे हांगा बशिल्ले आसात. ताजे बरोबर आमचे बाकीचे बांधव सुद्दां तांकां सपोर्ट करपाक हांगा आयिल्ले आसा गांवचे. आमी दिवचलच्यान दिवचल जो तालुका आसा दिवचल तालुक्याच्या सगळ्या लोकांक उलो मारता. त्याच बरोबर कारण आमचे नैतीक अधिकार नैतीक आमचे हे आसा की दिवचलच्या परिसरांतले पयलीं हांगा पावपाक जाय. त्याच बरोबर गोंयचे बाकीचे जे वाठारांतले लोक आसात जावं ते मिराबागचे जावं ते वाळपयचे आसतले जावं पणजेचे आसतले मेर्शेचे आसतले सगळ्यांनी हांगा येवन हो जो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट जावपाचो आसा ताका अपोज करपा खातीर आनी ह्या गांवच्या लोकांक सपोर्ट करपा खातीर सगळ्यांनी येवचे. आज म्हाका फाल्यां तुका अशी परिस्थिती जावपाची आसा. प्रत्येक कडेन ही स्थिती जावन उद्भवल्ली आसा. आज जर आमी हांगा सपोर्ट करूं ना हो प्रोजेक्ट आनी खंय वतलो मागीर थंय आनी कोणाक तरी भोगतले. तशें जावंक दिवपाक जायना. हो कायमचो जो प्रोजेक्ट आसा तो बंद जावपाक जाय आनी ताका लागून आमी तांकां पूर्णता आमचो जो आसा सपोर्ट आसतलो. महेश बाबा आमी पळयलां वयता थंयसर लोक रस्त्यार येता आनी रस्त्यार येता कित्याक तांकां पळय कितें नाका पळय तें सरकार हाडून तेंचे तापता आनी जेन्ना रस्त्यार येता पळय तेन्नाच मागीर सरकाराक जाग येता. पूण अहें कित्याक अहें एडमिनिस्ट्रेशन अहें कित्याक चलता? दीस इज अ फेलियर ऑफ द गव्हर्मेंट. म्हणजे जो सरकार सांगता आमी लोकाभिमुख सरकार अशें म्हणून प्रमोद सावंत बोवाळ मारता. हाज्या पयलीं म्हाका याद जाता प्रमोद सावंतान एकदां स्टेटमेंट केल्लो की आपले सरकार शिवाजी महाराजांचे सारके सरकार. अरे लज ना तुका म्हणपाक शिवाजी महाराजांचें तोंड तूं जें नांव घेता तेजे तोंडान तशा प्रमाणे वागपाक जाय. फक्त तोंडान नांव घेतलें म्हणून जायना. शिवाजी महाराजांची जर तूं खऱ्या अर्थान शिवाजी महाराज कशें जगले जाल्यार तूं पुस्तक वाच शिवाजी महाराजांचें जाल्यार तुमकां लक्षांत येतलें. बेटेच तांचें नांव घेवन तुमी नाका जाल्या लोकांक फरफडत ओडू नाका त्या हातून. तेन्ना तूं पयलीं जें तुजें एडमिनिस्ट्रेशन आसा हें लोकां खातीर गोंयच्या लोकां खातीर हांव अंडरलायन करता हे गोंयच्या लोकां खातीर वापर ना की ते भायल्या लोकां खातीर जे दिल्लीवाले हांगा आपले सेकेंड होम म्हणटात आपले हांगा दुसरें घर. अरे खंयचें दुसरें घर? तुमी थंय काबार केल्यात तुमी दिल्ली काबार केला तुमी बाकीचे सगळे काबार केल्या आनी आतां गोंयांत येतात सेकेंड होम म्हणटा आनी गोंय काबार करपाक उठ्या काय म्हणून. आमी गोंयकार हे करपाक दिवचे ना. आमचो पूर्ण पाठिंबो जो आसा हे सरवणकारांक आसा. आज एज अ प्रोग्रेसीव फ्रंट ऑफ गोवा
किंवा बिचोली वेलफेअर फाउंडेशन हे दोन्ही संघटना आम्ही प्रत्येक कडेन आमी हांचो सपोर्ट जो आसा आमी जाहीरपणे केल्लो आसा, जावं ते मिराबागचे आसतले, शेळ मेळावले आसतले किंवा आमचे युनिटी मॉला खातीर मेरशे आसतले. प्रत्येक ठिकाणी जे आसा आमी आमचो जो सपोर्ट जो आसा आमी जाहीर केल्लो आसा. तशेंच हांगा म्हजो गांव दिवचल, हांव दिवचल वाठारांतलो आनी दिवचल तालुको जो आसा हे तालुक्यानूच आमचें सरवण गांव येता. इतलो सुंदर गांव आसा. हो गांव उद्ध्वस्त जावंक दिवंक जायना. सगळ्या गोंयकारांक, सगळ्या आमचे मोगाळ गोंयकार जे आसा जे गोंयकारपण राखपा खातीर आसा तांकां हात जोडून विनंती करता की तुमी सगळ्यांनी हांगा येवचें. जशें ओदोळ म्हणलां की आयतार दीस सकाळी 10:30 प्रोटेस्ट जो आसा तो प्रखर करुया आनी सगळ्या गोंयकारांनी सरवणा हांगा येवचें आनी सगळ्या सरवणकारांक हांगा सपोर्ट आपलो जाहीर करचो. तर आयज आमी पळयता हांगा शांतादुर्गाचें देवूळ आहा आनी अशें तर सगळे लोक आमकां सांगता की जो विश्वजीत राणे आहा तो हांगासर एवरी इयर येतालो आनी काल आनी आयज हो तेंचो उत्सव चालू आहा पूण अजून पासून तो हांगासर पावना. लोकांक भिलो म्हणटा अशें तरी म्हणटा. पूण आमी आतां लोकप्रतिनिधी जे आहा ते लोकप्रतिनिधी धाडटा आमी ते आमचे प्रश्न सुटावे करपाक धाडटा. पूण आयज तो प्रश्न फेस करपाक तरी लोकांच्या हिंगा असक्षम जालेलो आहा. तेच्या बाबतींत तुमी कशें कितें पळयता? आमी ह्या 40 जाणांक निवडून दिल्या ते लोकांचे आमचे गोंयचे प्रश्न सुटावे करपा खातीर आमी हांकां निवडून दिल्ले आसता. पण हे नेमके उलटे करता. हे स्वताचे जे कितें अस्तित्व राखपा खातीर गोंयकारांचे किंवा आपले मतदारांक खंय तरी वाळीत उडोवप आनी आपले जी कामां आसा ते कशें साध्य करप हे जे आसा हे लोक करता. तातूंत तो विश्वजीत राणो तो सगळ्यान अग्रेसर. ह्या प्रकरणांत तो सगळ्यान अग्रेसर आसा. हाका लोकांच्या पडलेले ना, हाका आपल्या मतदारांचे पडलेले ना. तो फक्त चित्ता तो स्वताचे चित्ता, तो फक्त चित्ता तो आपले चित्ता. आय डोंट नो वेदर तो फॅमिलीचे चित्ता जाल्यार तुका खबर ना, पूण तो फक्त विचार करता तो स्वताचो करता. तूं जर ह्या वाठारांतलो खाशे अशें म्हणून तांकां वळखतात, ताज्या वडिलांनी बरें मोठें काम केलें, तांच्या वडिलांक एक प्रकारचो रिस्पेक्ट आसा आनी वयोवृद्ध आसा. हांव तांचेर चड उलयना, पण पुतान जे आसा नेमके हाजे वाट लावपाची जी काम आसा हे पुतान केल्लें आसा ताजे विश्वजीत राणे. आज तो हांगा देवळान येवपाचो आशिल्लो अशें म्हणून सांगतात पूण अजून पर्यंत तो येवंक ना. अरे ज्या लोकांनी तुका निवडून दिला, ज्या लोकांच्या आदाराचेर तूं आसा तांकां तूं फेस करपाकूच जाय. तुवें जर ते कांड करूंक ना अशें तूं जर म्हणटा जाल्यार तूं यो मरे बिंदास, यो मरे तांकां फेस कर. म्हणजेच तुज्या भितर खंय ना खंय तरी तुजी चोरी आसा, तुवें कितें तरी भानगड केल्या म्हणून तूं लोकांकूय फेस करूंक शकना आनी देवी शांतादुर्गेक सुद्दां तूं फेस करूंक शकना. जी शांतादुर्गा ह्या वाठारांतली ग्रामदेवी आसा तिका सुद्दां तूं फेस करूंक शकना. ही तुजी परिस्थिती आसा. तेन्ना तूं लोकांकूय फटयता आनी ते देवाकूय फटयता. ती देवी जी आसा तुका पळयता तिका तूं फटयता. एकंदरीत हे सरकार जे आसा हे सरकाराक अशें दिसता की आमी सगळे देवांक जे आसा आमच्या बरोबर घेतल्या. तुमी खंयी पळयात म्हणजे दे फील दॅट आतां हांगा परवरी जो राखणदार आशिल्लो ते तुमी उडोवपाक गेल्ले, ते तुमी उडयले, जमीनदोस्त केले. आतां तांच्या कांठार बसता म्हणून आतां परते ते बांदूंक आयल्या. म्हणजे हे देव देवतांक सुद्दां हे बाजूक उडोवन तांकां सुद्दां आज सायडीक उडोवन जे आसा हे आपलें अस्तित्व आपूण कितें आपले खंय तरी एक वचक उरचो अशा पद्दतीने वागता. हे वी आर हेडिंग टुवर्ड्स हुकुमशाह. आमी खंय हेड करतात तर डिक्टेटरशीप म्हणटात की हुकुमशाह प्रमाणे हे सरकार सेंट्रलाक आसूं किंवा ते गोंयान आसूं आज तेच चलिल्ले आसा. आनी वी आर बेजिकली इन टू अनडिक्लेअर इमर्जन्सी अशी म्हणपाची पाळी आयली आसा. कित्याक लोकांक जाय ते नाका, सरकाराक जाय तेच चलना. लोकांक जाय, लोक गेले अड्ड्यान म्हणटात ते, आमकां जाय तेच जातले. तुमी कितले बोवाळ मारा, आमचे कडेन 33 आंकडो आसा 40 पैकी. तेन्ना तुमी कितें करता ते करा, आमकां जाय ते आमी करतले. अशा वृत्तीने सरकार चलिल्लें आसा. येणारे 2027 हांकां प्रत्येकाक तांची जागा जी आसा ती दाखयतले हे लोक. ही जनताच तांकां दाखयतली, देवी शांतादुर्गाच तांकां दाखयतली. आतां आमचे ट्युरिजमाचेर मेन इकॉनॉमी आहा आनी आतां आमी तर पळयता जाल्यार गोंयांत पळयत जाल्यार बीच ट्युरिजम आहा तें सारकें काबार जालेलें आहा. म्हणजे ओवर सॅच्युरेटेड जालेलें आहा. आनी हांगासर आमी पळयता हे निसर्ग आहा आनी हिंटलँड ट्युरिजम एक्चुअली प्रमोट करपाक आमचो मिनिस्टर म्हणटा हिंटलँड ट्युरिजम करचें म्हणून. पूण हांगासर हिंटलँडान बीच ही पळय आर्टिफिशियल बीच तयार करप कितल्या पासून सारकें दिसता? सी आमचे निसर्गरम्य अशें गोंय, भांगराळें गोंय, गोवा हे अशें म्हणटात की गोवा एक
आमचे भारत माता आणि भारत मातेचेर एक टिकली अशी जे म्हणटा जे ल्हानशें येदेशें आमचें गोंय आसा पूण हे गोंयांत इतलें सुंदर गोंय हे पाड घालपा खातीर हांगा हे सरकार वावुरता काय कितें काय म्हणून देर इज नो टुरिजम पॉलिसी. तूं टुरिजमा बद्दल उलयलो वेदर ह्या गव्हर्मेंटा कडेन टुरिजम पॉलिसी आसा काय म्हणून पयलीं विचारा. हांचे कडेन कसल्योच पॉलिसी ना. वॉटर पॉलिसी आसा, कसिनो हाडल्या थंय आनी मांडवीन उबे केल्यात आनी ते टुरिजम म्हणजे तुमी कसले तरी वायजीस हाडटले, नाका जाल्ले गोश्टी हाडटले आनी ते टुरिजम म्हणून तुमी दाखयतले काय म्हणून. म्हणजे ह्या कसिनो बरोबर बाकीच्यो सुद्दां वायट गजाली ज्यो आसा त्यो आयिल्ल्यो आसा आनी ते खंय आयले आमच्या म्हादईन आमच्या मांडवीन हाडून तुमी ते हाडून बुरशे करून उडयल्या. म्हणजे पणजे जी स्वच्छ पणजे जी इतली सुंदर पणजे आशिल्ली ती सुद्दां काबार करून उडयल्या आनी आतां हळूहळू जे आसा ते सगळे सॅच्युरेट जाला, ते सगळे भल्ला म्हणजे सिटी सगळ्यो ज्यो आसा ऑक्युपायड. आतां जर कोस्टल बेल्टाक वचत अगेन सोल्ड टू आउटसायडर्स. दिल्लीवाले आसतले आनी खंयचे आसतले सोल्ड टू आउटसायडर्स. आतां हळूहळू आउटसायडर जे आसा हे आमच्या आतां घरांनी घुसूंक लागले. घरांनी म्हणजे खंय तर आमच्या गांवांनी घुसूंक लागल्या. म्हणजे गांवचें अस्तित्व, गांवचें गांवपण, आमच्या गोंयचें गांवपण, आमच्या गांवांत जे रावणाऱ्यांची जी वागणूक अजुनी आसा शाबूत. शहरांतली कदाचित कमी जाल्या आसतली पण गांवांत अजुनी ती गोंयकारपणाची जी एक वागणूक आसा ती अजुनी आसा. आनी आतां त्याच वागणुकीक आमच्या त्याच अस्तित्वाक धोको जाल्लो आसा. अशे जेन्ना प्रोजेक्ट येता आनी ते बी गांवांनी येता. इंटरनॅट टुरिजमा बद्दल उलयले. गोंयांत इंटरनॅट टुरिजमा खातीर ह्या सरकारान भरपूर फंडय दवरला जे आपल्या बजेटांत तो जाहीर करता. पूण कितले इंटरनॅट टुरिजम तुमी प्रमोट केले, कितले तुमी लोकांक प्रोत्साहन केले की तुमी ह्या हातूंतल्यान वेवसाय सुरू करा म्हणून. कितल्या जाणांक तुमी होमस्टेज घालूंक दिले, कितले तुमी बॅकवॉटर्स. आमी केरला वता बॅकवॉटर्स पळोवपाक. खूब जाण लोक गेले आसतले केरला पळोवपाक. थोड्यांनी पळोवना पूण आमी बॅकवॉटर्स खंय पळयता ते केरला पळयता. अरे हे बॅकवॉटर्स आमच्या गोंयांत आसा. आमच्या गोंयांत आमी हांगा ते करूंक शकता. पण ते न करता असले नाका जाल्ले प्रोजेक्ट हाडप, लोकांक उपजिविके खातीर कितें तरी करप, उदरनिर्वाहा खातीर तांचे कितें तरी करपाचें अशें तकलेन येना. पण असले नाका जाल्ले प्रोजेक्ट हाडून त्या लोकांचें मनोरंजन म्हणजे खंयचे भायले लोक आसा तांच्या मनोरंजना खातीर हांगा सगळें तुमी करता. पण आपल्या लोकां खातीर नीज गोंयकारां खातीर तुमचे कडेन कसलोच प्रोजेक्ट ना, तुमचे कडेन कसले आयडियाज ना किंवा तुमचे कडेन फुडले थॉट्सूय ना काय म्हणून. तेन्ना हे सरकार जे आसा हे सरकार गोंयकारां खातीर वावरना. हे हांवें फाटल्या म्हज्या एकदा प्रेसाक म्हणलेलें हे सरकार जे आसा बेजिकली हे सरकार वावुरता दिल्लीच्या इशाराचेर दिल्लीवाल्यांक खातीर आनी तांकां अकोमोडेट करपा खातीर ते कोणाकूय कोणाच्याय पोटार पांय दिवन वयर सरपाक हे सरकार फाटीं फुडें पळोवचें ना. एक्चुअली सरकारान आनी प्रमोद सावंत इमिजिएटली 5 वेळ तांचे प्रत्येक लोकांचे तुमी अंत पळयता. मिराबागचे थंय 49 दीस बसले. तुमचें चल्लां कितें रे. म्हणजे यू आर टेकिंग पिपल फॉर ग्रांटेड. तुमी गृहीत धरता सगळ्या लोकांक, तुमी भुरग्यांक गृहीत धरता, तुमी बायलांक जे आसा आतां हांगा बसल्यात सगळ्यांक तुमी गृहीत धरता. म्हणजे हे सरकार जे आसा दादागिरीचें सरकार. हे सरकार दाखोवन दिता की तुमची आमकां किंमत ना, तुमची आमकां गरज ना. अशा पद्दतीन सरकार हे वावुरता. तर आयज बायलो हांगासर बसलेले आमी तेंचे कडेन उलयले आनी ती म्हणटा की आमचें गांवपण राखपाक आमी हांगासर बसता म्हणून. आनी दुसरें म्हणत जाल्यार आमची संस्कृती जी गांवची संस्कृती आहा पळय ती राखपाक ती बसता म्हणून. आतां ती म्हणटा कितें दिल्ली आमी तुमी जाणा जेन्ना पेपर आमी ओपन करीत जाल्यार दिल्लीचें कितें नाल्यार कितें तरी कांड जाता. तर ती म्हणटा कितें फाल्यां समज तर हिंगा दिल्लीकार येयले लोदा सारके आनी हांगासर तर गांवांत मागीर तें प्रकरण तर सुरू जालें गांवांत जाल्यार तेंच्या अस्तित्वाक धोक्यान आसतलें, तेंची सुरक्षेक धोक्यान आसतलें. तर जेन्ना हे आमचे पळय हे मंत्री आसता पळय ते जेन्ना हे दिल्लीकारांक प्रमोट करता आनी आमचे गांव उध्वस्त करता आनी आमचे जे पळय हें आहा संस्कृती ती धोक्यान घालता तेजेर तुजें कितें. तांची काळजी जी आसा ती एकदम सारकी काळजी आसा. तांची काळजी आसा ती म्हणजे आपल्या फुडल्या भुरग्या फुडल्या पिळगेची. तांच्यांनी जो एक तांच्या तकलेन जो डावट आयिल्लो आसा तो म्हणजे अशा पद्दतीचे जर प्रोजेक्ट आयले, ह्या पद्दतीचे जर प्रोजेक्ट आयले त्या लोकांची जर हांगा येवन वस्ती हांगा जर जावपाक लागली जाल्यार तांची संस्कृती हांगा येतली. दिल्लीन आज कोण कोणाचो न्हय किंवा जी व्हडली शहरां आसता मेट्रो सिटीज म्हणटात आमी, ह्या मेट्रो सिटीन जर गेले जाल्यार कोणाचें पडलेलें ना. ट्रेनीन प्रवास करता सायडीक कोण बसला पडलेलोच ना. पण आमी जेन्ना आमचो गांव म्हणून आमी पळयता आज शेजाऱ्याक कितें जालें जाल्यार म्हाका दुखता. आज जर खंयच्या म्हाज्या गांवांत कोणाक कितें जालें जाल्यार म्हाका दुखता. आज कोणाक गांवांत बरी गजाल घडटा, आज कोणाचें लग्न आसा, आज बरें कार्य आसा जाल्यार आमी त्या कार्याक जे आसा ते आमी मिळून मिसळून जे आसा ते आमी करतात. पण हीच संस्कृती जर आमी दिल्ली पळयली किंवा मेट्रो सिटीजान पळयली जाल्यार कोणाक कोणाचें पडलेलें ना. तूं तुजें पळय हांव म्हजें पळयतां. आनी
ही तांची जी काळजी जी आसा आपल्या खातीर, आपल्या फुडले पिळगे खातीर, आमच्या भुरग्यां खातीर, आनी भुरगीं वेगळ्या वळणार वचची न्हय, तांचे कडेन संस्कार जे आसा हे आमचे गोंयचे संस्कार उरचे, बरे संस्कार उरचे, ही तांची काळजी आसा. आनी सरकारान नेमके हाजेरूच लक्ष दिवपाक जाय. पण हे सरकार डेफिनेटली हे आमचे सरकार न्हय हे कन्फर्म जाल्लें आसा. नाजाल्यार अशा पद्दतीचे कितली आंदोलनां जातली आनी कितली पळोवपाक जाय. तेन्ना खंय ना खंय तरी अंत जावपाक जाय. 6 म्हयने उरल्या, कदाचित 6 म्हयने सगळ्या गोंयकारांक कळ काडची पडटली. ताजे नंतर म्हाका दिसता बरें सरकार, गोंयचो विचार करणारें सरकार, आनी असल्या जे राणे सारकिले किंवा जो प्रमोद सावंत सारकिले हांकां घरा बसोवपाची जी आसा वेळ ही आतां आयिल्ली आसा. तेन्ना गोंयकारांनी विचार करपाक जाय. ह्या लोकांनी तर विचार केल्लोच आसा. हांव म्हणीन की त्या शेळ मेळावलीच्या लोकांनी विचार केल्लो आसतलो, त्या नंतर आमचे मेर्शेच्या लोकांनी विचार केल्लो आसतलो, मिराबागच्या लोकांनी आमी विचार केलो आसतलो की हांकां कायमच्या घरा धाडपाची आतां वेळ आयिल्ली आसा. कारण हांची दादागिरी वाडल्या. हम करे सो कायदा आतां हे तांकां तिसरे टर्म दिल्लो आसा ह्या जनतेन. आनी त्या विश्वासाक हे नेमके म्हणजे आमी करता तो कायदो अशा पद्दतीन जे आसा हे सरकार वावुरता. तेन्ना आतां बस जालें, तुमकां 15 वर्सां दिली. आतां तुमी घरा वचचे आनी कोणा तरी बरे लोकप्रतिनिधी हांगा निवडून हाडून जे आमच्या गोंयचे अस्तित्वाचे, गोंयच्या फुडाराचो, गोंयच्या लोकांचो काळजी करतले आनी गोंयच्या लोकांचो विचार करतले अशा सरकाराक म्हाका दिसता हाडपाची गरज आसा. येता ते 5 ते 6 म्हयने उरल्या. पण अशें न्ही, हांचो बेगींतल्या बेगीन जो आसा विशय सुटावो जावपाक जाय. आजचो 5वो दीस आसा. तुमी आनी कितलो अंत पळयतले. तेन्ना प्रमोद सावंत लागींच रावता, साखळेच रावता. हांगासरलो आमदार पेमेंद्र शेट पावता जाल्यार खबर ना, आयलो जाल्यार काही अजून पर्यंत ना. हांगासरलो भाटकार असो म्हणून जो हांगा बोळा मारता असो राणे फॅमिली आसतली, तांच्यांनी हांगा येवन बेगींतल्या बेगीन हो विशय जो आसा तो सुटावो करचो आनी लोकांक बऱ्या मनान हांगा जगपाक ह्या सरकारान अशें मागचें पडटा की आतां जगपाक तरी वेवस्थीत तुमी दिया म्हणून. कित्याक एवरी टायम कितें ना कसले ना कसले प्रोजेक्ट हाडप, लोकांच्या माथ्यार मारप आनी लोकांक रस्त्यार हाडप, हीच गत जी आसा हे सरकार आतां आमी 15 वर्सां जाल्यार आमी हेच पळयता. तेन्ना खंय तरी बंद जावपाक जाय. नाव पीपल हॅज टू डिसायड. लोकांनी आतां हाजेर विचार करचो पडटलो. तुमी म्हणलें बेगीनच्या बेगीन येवचें म्हणून. आतां मुख्यमंत्री आमी पळयता जे चिंबला पयलें 44 दीस रावलो तो, मिराबाग पयलें 49 दीस रावलो तो. हांगासर कितले दीस रावतलो दिसता म्हाका दिसना. तेका म्हाका दिसता मजा येता. हांकां बायलांक, भुरगीं आहा तांकां रस्त्यार हाडपाक मजा कशी दिसता. तांकां ती संवय जावन पडल्या. लोक नाचतले म्हणजे लोकांक नाचप, लोकांक स्वतावप, लोकांची फकाणां करप. ह्या सरकाराक आतां अशेंच जाल्लें आसा. तांकां संवय जाल्या. एवरी नाव एंड देन ते रस्त्यार येतले, ते रस्त्यार नाचतले. ना रे, करुनी रे तांकां, आमी आनीक एंटरटेन करुया. कदाचित असोय आसूंक शकता सगळें एटेन्शन जे आसा ते हांगा खंय तरी डायवर्ट करप आनी खंयच्यो तरी फायली थंय पास करप अशें आसूंक शकता. सरकार हे खंयच्या तकलेन वावुरता. हे जे पाडे बसल्यात पळय न्ही थंय, तांची कसली पाडी तकली चलता ती आज कोणूच ताजे विचार करूंक शकना. मिराबागचे जाले कदाचित थंय आनी 4 फायली थंय खंयच्यो तरी पासूय केल्या आसतल्यो. कोणाच्या तरी खंयच्या तरी बिल्डराक खंयच्या तरी व्हडलो प्रोजेक्ट घशाकूय घातलो आसतलो ताज्या. हे मागीर कळटलें, आतां कळचें ना. हे हळूहळू कळटलें. कदाचित सरकार तेंय करता आसतलें. करूय रे, मारूनय रे बाब. सगळे प्रेसूय थंय आसा, सगळे गोंयचे लोक थंय वता. आमी हांगा आमचें काम करुया. म्हणजे हांव वदळ म्हणलां तशें कोणाक हांगा पडलेलें ना ह्या सरकाराक. ह्या जनतेचेर तर तांकां कांयच पडिल्लें ना. हांकां म्हणजे हांवें वदळ मेन्शन केलां अशें की डिक्टेटरशीप किंवा वी आर हेडिंग टुवर्ड्स द अनडिक्लेअर्ड इमर्जन्सीन आमी सद्या वावुरता. हांगा कोणाचोच पायपोस कोणाक ना. फक्त तांकां खबर आसा जे सत्तेन आसात, सत्तेन बसल्यात, तांकां खबर आसा ते कितें करतात. तांकां खबर आसा लोकांची कशी फकाणां चल्ल्या. तांकां खबर आसा बायलांची, भुरग्यांची कशी फकाणां मारप. हे ते मारतात आनी मजा घेतात मात्र आपूण एसीन बसून. आनी सगळ्या लोकांक जे आसा, जनतेक जे आसा, हे रस्त्यार हाडून हांगा दवरलेले आसा.